मोपा लिंक रोडाचें काम बंद दवरपाची नोटीस पंचायतीन कंपनीक दिल्ली. ताचो निकाल कंपनीचे बाजून लागिल्ल्यान लिंक रोडाच्यो आडमेळी आतां पयस जाल्यात. पूण दुसरे वाटेन मोपा लिंक रोडा खातीर सरकारान आनी कंपनीन आजून पर्यावरण दाखलो घेवंक नाशिल्ल्यान ताचे आड हरीत लवादा कडेन दाद मागपाचो निर्णय पिडेस्त शेतकारांनी घेतला. मोपा विमानतळ आनी लिंक रोडा खातीर शेतकारांची शेतां, कुळागरां, जमनी गेल्यात. तातूंतल्या कांय शेतकारांक एका दमडीचेंय लुकसाण भरपाय मेळूंक ना. जांच्यो जमिनी नांवार आसा तांकां थोडी भोव लुकसाणपाय मेळ्ळा, पूण ती मेळूंक लेगीत खुबशी अडचणी येतात अशें त्या शेतकारांचें म्हणणें आसा. आमदार प्रवीण आर्लेकार आमकां न्याय मेळोवन दितलो अशी आस्त ह्या पिडेस्त शेतकारांक उक्तायलात.